जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, गेल्या त्या वर्सा मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक आमच्या फिरगजेंत आमी कुटुंबा सांगाता जेवण करता आसतना सेल्फी काडचो एक स्पर्धो आसा केल्लो आनी जायत्या फिरगजकारांनी कुटुंबा सांगाता जेवताना काडिल्ली सेल्फी कॉम्पिटिशना खातीर दान दिल्ली. व्हरोन पळयता आसतना आमकां 2 फोटो भोवसड पसंदायच्यो जाल्यो आनी कोण पळयाचें इवॅल्युएशन करूंक आसलें तांकां खंयच्या फोटोक प्रथम स्थान दिवचें म्हणल्या विशयांत समस्या सुदैले. आमच्या फिरगजेंत आतां याजाक बाप लेस्टन लोबो पयलें दियाकोन जावन आसलो. निमाणे विसुल्यो ह्यो तस्विरो ताका दिवन आमतल्या खंयच्याक पयलें स्थान दिवेत इल्लीशी आलोचन कर म्हणटा आसतना फोटो ताच्या सांगाता 3-4 दीस उरली आनी निमाणे ताणें एक पिंतूर विंचून काडलें. सवाल अशें आसलें दोनी एकच लेक आसात जाल्यार बऱ्यो आसात म्हणून वरयणाऱ्यान सांगलां जाल्यार ही तस्वीर फादर तुमी कित्या खातीर विंचल्या. आनी ताणें जाप दिवन म्हळें लक्षिल्ल्यान नदर घाल आनी थंयसर कुटुंबाची वडील आसा ती व्हडली माय आसा आनी त्या व्हडली मायची दिश्ट खंय आसा पळय. आनी पळयता आसतना इनाम लाभिल्ल्या तस्विरेंतल्या व्हडली मायची दिश्ट आल्ताराच्या कुशीक आशिल्ली आनी हेर सगळीं फोटो काडटल्या फोटोग्राफराच्या कुशीन पळोवन आशिल्लीं. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमच्या पात्रोन जुआंव बाप्तिस्ताक मान करून ही परब आचरण करता आसतना आमची कुटुंबां आमच्या पात्रोनाची देख घेवन क्रिस्ताक म्हणजे उजवाडाक साक्ष दिवची कुटुंबां जावं दीत म्हणलो एक संदेश आसा. जो कोण क्रिस्ताचेर आपली नदर कंसयता तो निजायकी ताच्या उजवाडान चलता ह्या ताका साक्ष जावन जियेता. म्हळ्यार आमी ह्या फिरगजेच्या परिदेंत जियेतल्या हर एकल्यांनी आमच्या कुटुंबांनी आमची नदर आल्ताराचेर कोसोवच्याक ह्या क्रिस्त जेजूचेर आमची नदर दवरन आमची जिणी नंदन करच्याक वा जुआंव बाप्तिस्ता बरी जेजूक क्रिस्ताक साक्ष जावच्याक आमकां आज ह्या मिसा वेळार आपोवणें मेळटा. आमच्या कुटुंबांनी आमी क्रिस्ताक साक्ष जावचें म्हळ्यार कितें, या कशें आमी साक्ष जावयेत. पयल्यान पयलें आमी म्हळ्यार आल्ताराचेर नदर, ह्या आल्ताराचेर नदर दवरचें म्हळ्यार कुटुंबांत मागण्याक मेळचें स्थान. भावानो भयणीनो, मागण्या म्हणटाना सकाळी आमोरी केली गी सांजेर आमोरी केली गी तेर्स केलो गी म्हणलो विशय न्ही. मागण्यांत ताचे प्रास सडीत आमी शिकोवंक आसा. केदाळा कुटुंबाचे सांगाता मागतात ल्हान भुरग्यांक कितें एक बरोसो संदेश मेळटा. जेजू आमचे मोदेगांत आसा आनी ताच्या बेसवान ताच्या कृपेन ताच्या आदारान जिवीत नंदन जाता. न्हय आमचें बोळ बगर सोम्या क्रिस्ताच्या बोळान आमी आमचें कुटुंब घराणें बांदून हाडूंक साध्य जाता. कामाक इल्लेशे वेग्गी बायसरणेच्या बापाय लागीं पुतान सवाल केलें, तुका काम 10 वरांक, तूं कित्या खातीर 8 वरांकच घरांत हाडून वेताय, कोणाक वचून बेडताय. बापायन जाप दिली, अरे वाटेर थंय इगर्ज आसा तें तुका कळीत आसा आनी थंयसर सकाळीं 8:30 वरार मीस आसा. हांव मिसांत वांटेली जाता, सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं इल्लेशें मागतां आनी उपरांत हांव कामाक येतां. आनी ती जाप ह्या भुरग्याक कितलेशो काळ तावन मोतींत हें सवाल दवरनासल्या भुरग्याक
जिविताच्या अर्था विशांत या देवाच्या बेसावा विशांत बरो कर्ण समजोवच्याक बरी समजोनी मेळच्याक आदार जालें. म्हणजे आवय बापायचें नाटतें ह्या मागण्याचो क्रियाळ स्पिरीत खंयसर आसा थंयसर तें मागणें फळादीक जाता आसतना भुरग्यां बाळांकी तें मागणें करी जंय म्हणलें प्रेरण मेळटा. आनी भविश्या तें गरजेचें सवाल आज फेस्त आचरण करतना आमी हर एकल्यांनी विचारूंक आसा. क्रिस्ताक मेसवच्याक आमचें घराणें निजायकी मागण्याचें घराणें गी. हर एका कुटुंबांत थंयसर बोक्साण्याचो स्पिरीत कळीत गरज आसा. बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार आजकाल एक सॉरी म्हणलें सूख केल्यार उतार आमच्या तोंडांतलें भायर येना. आनी थोड्या कुटुंबांनी दादल्या बायले मदें आसचें गाळी शिराप पळयता आसतना आनी एकामेका हांकारान चलचें पळयतना रागा रावन जियोवचें पळयता आसतना तसल्या जिवितांत हांव न्हू भुरग्यांनी कितें जाल्यार प्रेरण जोडयेत गी. जर तर बोक्साण्याचो स्पिरीत रुता करचो जागो आसा जाल्यार तें घराणें ह्या क्रिस्तांव कुटाम आनी थंय ताणूच भुरग्या बाळांक तें साक्ष दिवचें येवजन आरंभ जाय पडटा. आनी एका रितीन पळयता आसतना कुटुंबांतलें विश्वासीपण हांवें म्हज्या पतीक म्हज्या पत्नीक लग्ना बेसांत दिल्ली भास आसा सुखांत तशें दुखांत. आनी निजायकी एक कोटीत स्पिरितान म्हजें घराणें हांव बांदून हाडटां गी. म्हज्या दादल्या थंय म्हज्या पत्नी थंय हांव विश्वासी आसां गी. ह्या कोणाच्या गे फाटल्यान वचोंक सुरू केलां मोबायलाचेर वॉट्सॅपाचेर ह्या केन्नायक कळनातले बरी वेतां ही सवालां खंय गी आमी विचारूंक आसात. विश्वासीपण आनी विश्वासान जियोवचें क्रिस्तांव कुटाम दादलो आनी स्त्री क्रिस्ताक साक्ष जातात. तशेंच भुरग्यांक आत्मीक मोलां नैतीक मोलां शिकोवची कुटुंबां आसात जाल्यार ती निजायकी क्रिस्ताक साक्ष दिवची क्रिस्तांव कुटुंबां उजवाडांत चलचीं कुटुंबां जातात. भोवशा हो सगळो संदेश आज तिनी वाचपांनी आमकां प्रेरीत करच्याक ह्या असल्या जिविताक तयार करच्याक दिलेलीं आसात. इजाया प्रवादी आमकां हर एकल्याक उद्देशून म्हणल्या बरी म्हणटा की आमकां देवान विंसून काडलां एका निर्दिश्ट योजना खातीर विंसून काडलां आनी तो विंसून काडलेलो आमकां तें मिसांव जियोवच्याक तें मिसांव पूर्ण करच्याक गरज आसचें बळ आनी कुरपा दिता. देखून कश्ट संकश्ट येताना आमी दुसपडचें नाका भियेवचें नाका कित्याक क्रिस्ताचें बळ आमच्या सांगाता आसून आमकां क्रिस्ती जिवितांत कुटुंबा जिवितांत दिल्लें तें मिसांव पूर्ण करच्याक तो सुस्वामी जेजू क्रिस्त आमकां आदार दिता. आनी एका कुशीन आयचें दुसरें वाचप धर्मदूतांच्या कृत्यांतलें आनी थंयसर आमी जियोवची जिणी आसा ती आमच्या व्हडपणा खातीर न्हय आमचें नांव गाजोवंक न्हय हांव प्रमुख म्हूण सांगूंक न्हय. कशें जुआंव बाप्तिस्तान पळया देवाची शेळी म्हणून जेजूक दाखोवन दिलो तशेंच आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक उखोल धरच्याक आमचें काम ताची वाट तयार करचें मात्र आमचें काम ताणें दाखोवन दिल्ल्या पावलांनी चलोवन निजायकी सोमयेचें नांव आमी गाजोवंक जाय म्हणून आमचो पात्रोन जुआंव बाप्तिस्त आमकां शिकयता. आनी निमाणें वांजेलांतलें वाचप सयत थंयसर जुआंव बाप्तिस्ताच्या जल्मा विशयांत उल्लेख करता आसतना ताजी आवय बापाय राखोन आशिल्लीं एक भुरगें जाय मागणें करनाशिल्लीं आनी त्या मागण्याचो फळ म्हणलेल्या बरी तांकां भुरग्याचें देणें मेळ्ळें आनी जुआंव बाप्तिस्त तांकां जल्मालो एक निर्दिश्ट काम हातीन घेवन आयिल्लो आनी क्रिस्ताची वळख ताणें आमकां दिली. निजायकी आमचें वर्तें बाग ही तिनी वाचपां कान घेवन निजायकी जुआंव बाप्तिस्ताच्या पावलांनी चलच्याक आमी प्रयत्न करचे. आमी म्हळें ताजी देख घेवन ताच्या पावलांनी सोमकोवचें. अशें म्हणटा आसतना
जुआंव बाप्तिस्ताच्या जिवितांतून आमकां कुटुंबांक क्रिस्ताक साक्ष जावच्याक खंयसर पुरा प्रेरण मेळटा. पयल्यान पयलें जुआंव बाप्तिस्ताची जिणी कितें आसा ती काल्तिकायाची जिणी. ताच्या सगळ्या जिवितांत काल्तिकाय असो कालतेपण असो स्पिरीट दर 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 म्हणून दिसून येतलो. कांय आपणाचें काम आसल्यार सोम्याची वडवीक गावचें आनी मागण्याच्या स्पिरिता द्वारे तें ताणें आपणाचें करून घेतलें. आमी जुआंवच्या वांजेलाक गेल्या जाल्यार 3ऱ्या अध्यायांत थंयसर आमकां थोडे जुआंव बाप्तिस्ताचे पाटलावदार पळोवंक मेळटात, थोडे जेजूचे पाटलावदार पळोवंक मेळटात, थोडे वांजेलिस्त जुआंवचे पाटलावदार आनी हेर थोड्यांचे. आनी तांचे मदें एक सवाल आसलें, जेजू व्हरतोगी, जुआंव व्हरतोगी, जुआंव बाप्तिस्त व्हरतोगी. आनी अशें तांचे मदें उतरां वांटो आसल्या वेळार वांजेलिस्त जुआंव एक संगत जुआंव बाप्तिस्ताच्या तोंडांत घालून आमकां अर्थ दिवचे प्रयत्न करता. हांव न्हय सोडवणदार, म्हज्या फाटल्यान येतलो आसा ताचें उतार तुमी आयकोंक जाय. देखून जुआंव बाप्तिस्ताक केदें व्हडलें नांव जाल्यार आसूं दी, ताच्या खालतिकायाच्या स्पिरितांत काळजांत तो म्हणटा, हांव न्हय पूण म्हज्या फाटल्यान येतलो सोमी जेजू क्रिस्त, तो निजायकी देवाचो पूत सोडवणदार, ताका तुमी आयका. खालतिकायाचो स्पिरीट दर दर म्हणून जुआंव बाप्तिस्ताच्या जिवितांत दिसलो. आमी फिरगजगारांनी काल्तिकायन जिवंक साध्य आसा गी म्हणलें एक सवाल विचारी जायस. जुआंवन आमकां दिल्ल्या जायत्या संगतींत जिणी बदलापाचो संदेश भोवसर गरजेचो. पातकी जिणी बदला आनी क्रिस्ताक सोडवणदाराक मेस्सियाक स्विकार करा. हर एक फावटी करेजमाचो काळ सुरू करतना सिंधीच्या बुधवारा ती उतरां परत आनी परत सीन्स घालता आसतना आमकां आयको मेळटात. सोम्या जेजूक ह्या शुभ वर्तमान स्विकार करच्याक आमकां आपोवणें मेळटा. आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार पातकी जिणयेक पाठ करून क्रिस्ताच्या उजवाडांत आमी समकोंक जाय म्हणलो तो स्पश्ट संदेश परत जुआंवतावन आमकां मेळटा. काल्तिकाय सांगता सादेपणाची जिणी, सादें जेवण, सादें वस्तूर. ह्या सादेपणांत तो जिवन ताणें क्रिस्ताक साक्ष दिल्ल्या बरी आमी आमच्या काल्तिकाच्या स्पिरितान सादेपणाच्या स्पिरितान क्रिस्ता सांगता समकोंक साध्य आसा. निती खातीर वावुरलो मनीस, थंयसर हेरोद राय अन्यायाची अननडपणाची वाट धरता आसतना नीत कितें, सत कितें, सता वाटेन समकोवचें कितें म्हणल्या विशयांत स्पश्ट संदेश दिल्लो. आमच्या जिवितांत नितिकाल जियोवच्याक, न्याय नीत उखोल धरच्याक परत जुआंव बाप्तिस्त आमकां आपोवणें दिता. एका रितीन पळयल्यार आमच्या क्रिस्तांव जिविताक जाय आसचें सगळें प्रेरण आमचे घेवच्याक जुआंव बाप्तिस्तान आमकां दिलेल्यो जायत्यो वाटो आसात. आनी तो स्पिरीट आमच्या कुटुंबांनी दर दर म्हणून दिसून येचय आनी आमची कुटुंबां जुआंव बाप्तिस्ताच्या आदर्शाकाल, मार्गदर्शनाकाल उजवाडाक म्हणजे क्रिस्त सोम्याक साक्ष दिवचे तसली कुटुंबां जायचें म्हणलो एक निर्दिश्ट स्पश्ट संदेश आज फेस्ता दिसा आमकां मेळून आसा. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, भोवशा हांवें आखेर करचें गरजेचें. आनी आखेर करता आसतना तुमकां एक ल्हानशी काणी सांगूंक हांव खुशी व्हरतां. ईस्ट युरोपांत क्रोएशिया म्हणलो एक गांव आसा. कोणाक फुटबॉलांत अभिरूच आसा तांणी खंडीत जावन क्रोएशियाचें नांव आयकल्लें आसा. थंयसर व्हंकल आनी न्हवरो रेस्पेराक आल्ताराच्या मुखार येता आसतना थंयसर एक दस्तूर आसा. दादलो आनी स्त्री एकामेकाक लग्नाची उतार भास दिता आसतना थंयसर एकामेकाचो हात धरूंक आसा. आनी हात धरता आसतना याजाक एक ल्हानशी क्रुसिफिक्सान येता आनी तांच्या दोगांयच्या हाताच्या मोदेगांत क्रुसिफिक्स धरता आनी आपणाचें स्टोल कितें घालेलें आसा तें ताच्या सुत्त बांदून ताचेर आपणाचो हात धरता. आनी थंयसर एकामेकाच्या हातांच्या मोदेगांत कुरीस
आनी ह्या जागा कॉन्साग्र केल्लें स्टॉल आनी हें सगळें आसून तांणी एकामेका बास्त दिवंक आसा सुखांत तशें दुखांत पिडेंत भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतां विश्वासी रावतली म्हणलो एक संदेश ह्या उतरा भास थंयसर दिवंक आसा क्रोएशिया गांवांत आमच्या गांवांत आसल्या बरी विवाह विच्छेदन डिवोर्स चड ना भोव उणें कारण इतलेंच दादल्यान आनी स्त्रियान म्हणचें आमी केदाळा विच्छेदन करता त्या दाळा कुर्साक फूट हाडटा कित्याक आमच्या हाता मदें त्या कुर्सायलेल्या जेजूक आमी घेतलेलें आसा आनी त्या जेजूचो क्रुस या क्रुसिफिक्स पिठो करणं या वांटे करणं नाश करच्याक आमी केदींच तयार ना देखून आमच्या कश्टांच्या जिवितान सयत क्रिस्ताक वेंगोन रावून आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक आमी साक्ष दितले लग्न जिवीत कुटुंब जिवीत सुलाभाचें न्हय कश्ट संकश्ट जायते आसात पूण केन्ना पळय कुर्सायलेल्या जेजूचेर आमची दिश्ट आसा हे आमच्या रांदच्या कुडांत जेवणाच्या सालांत बेडरुमांत खंयसर एक कुरीस आसा ताचेर नदर घालता आसतना आमच्या सगळ्या आठा विटां मदें त्या कुर्सायलेल्या जेजूक साक्ष जावन जियोवच्याक आमकां कांय तरी इल्लें प्रेरण मेळटा देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो पंतावनाचें कुटुंब जिवीत जियेत आसतना ह्या सकड कश्टां मदें कुर्सायलेल्या जेजूक वेंगोन रावून निजायकी ताच्या उजवाडान सोमकोन ताका साक्ष जावन जियोवच्याक तो सोमी जेजू क्रिस्त आनी आमचो पात्रोन सांत जुआंव बाप्तिस्त आमकां कुरपेच्या बेसांवांनी बरोवन दी म्हणून आज आमी मागया आमेन.